आमच्या पेडण्या मतदारसंघात असले केन्नाच घडूना एसीड मारून लोकांक जिते मारपाचें मर्डर करपाचें हें पयलींच फावट आयकून म्हाका शॉक जालो सारको. कारण पेडण्या भितर लॉ अँड ऑर्डर आसा काय ना ही दीस पडनासलेली गोश्ट जावन गेली. कारण हेच्या भितर हांगाचो जो आमदार आहा तेजें लक्ष सारकें ना. तेणें ही लॉ अँड ऑर्डर सारकी कमजोर करून उडयल्या. पुलिसांक भंय म्हणटो उरूना, पुलिसांचो भंय म्हणटो लोकां भितर उरूना. कारण लोक एक तरेचो आसपाचो असो की बाबा कितें आपूण वायट काम करतलो जाल्यार हांगासर पुलीस आसा, कायदो आसा हें कळपाक जाय. तो सगळो गेल्लो आहा. कारण ही गोश्ट एक आनी दोन न्ही 3 फावटी जाल्ली आहा. एक तुमी जाण आसतले ते एअरपोर्टाचे कोण ते काम करताले तेजो मर्डर केला ऑलरेडी झाडाच्या वाडीची. दुसरें ते SC हेचे आमचे चलयेचे असॉल्टेड जालो, अत्याचार जालो. तिसरें हें सारकें एसिडीक म्हणजे कितें कांयच ना. ह्या मतदारसंघान लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा उरूंकूच ना. दुसरें म्हणतो आमचे पंच ह्या कोरगांवचे तिणे कंप्लेंट दिली आपल्याचेर हें जालें म्हणून असॉल्ट जालें म्हणून. FIR ना, कांय ना. हें चडांत चड ह्या सावंताक आमचो जो चीफ मिनिस्टर ताणें लक्ष घालपाची गरज आहा. आमदाराचेर सोडून न्ही. आमदारान ह्या मतदारसंघान जें आयलाच पळय तो म्हाका दिसता हें घेवनूच आयला. तेजें जें हिस्ट्री जी आहा काडून पळयल्यार असलें करपाक सुद्दां हें आयला काय म्हणून सगळ्यां भितर. म्हणजे पुलीस जे आहा पळय हे पुलिसांक कोणाची पर्वा ना. कारण तोच तेजे भितर मिक्सअप जाल्लो आहा म्हणून हें घडपाक लागलेलें आसा. हेजेर तुरंत आमच्या चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालपाची गरज आहा आनी हो मतदारसंघ सांबाळपाची गरज. कारण ह्या मतदारसंघान जे लोक मुखार सरल्यात, गरीब लोक आहा तांकां मदतीची गरज आसता. आनी आमचे भुरगे आतां शिकून वयर सरपाक लागल्यात. कोण कॉलेजीन वचपाक लागल्यात, कोण फॅक्टरीन वचपाक, कामाक वचपाक, कंपनीन वचपाक. अरे तांकां संरक्षण म्हणटे खंयच्यान आनी कशें मेळटलें. आनी अशें जावपाक लागल्यार हर एक आवय बापूय भितली फुडें आपल्या भुरग्यांक भायर धाडपाक. म्हणून हेजेर लक्ष घालून लॉ अँड ऑर्डर सारकी स्ट्रॉंग करपाची आनी चीफ मिनिस्टरान पर्सनल लक्ष घालून जें कोणें कितें केलां तेका सारकी सजा मेळपाकच जाय आनी तेका सोडपाक जायना अशी स्ट्रिक्टली तेणें ह्या मतदारसंघांनी फुडें पळोवपाची गरज आसा. सर समजा ह्याच्या फुडें जर पेडण्या मतदारसंघात असे जर इश्यू जातात जाल्यार एज अ बाबू आजगांवकर म्हणून तुमचे स्टेप कितें आसतले? पळय हांव म्हणटो बारीक समाजांतल्यान आयिल्लो मनीस. आमी हर एक गोश्ट रस्त्यार येवन आंदोलन करून आमी फुडें येयल्ली आसा. तसलें कितें करपाक ह्या मतदारसंघान आमी दिवपाक ना. आमी ह्या मतदारसंघान सकयल्या लेवलांतल्यान काम करत हांगा वयर आयिल्ले आसा. हो मतदारसंघ तुमी 30 वर्सां पयलीं काडात आनी पळयात कसो आसलेलो आनी आतां कसो आहा. म्हाका ह्या कोरगांव पंचायतीन कोरगांव धरात ह्या पेडणे धरात इतलो टायम म्हाका मेळूना काम करपाचो. पण म्हाजो धारगळ मतदारसंघ सारको तसो आमी दवरलो सारको स्ट्रॉंग. आनी ह्या मतदारसंघान असलें कितें जायत जाल्यार बाबू आजगांवकर केन्नाय फुडें आसतलो आनी रस्त्यार येतलो. सगळे